नमस्कार. फोंड्या बायपोलाचो अजुनूय विशय चर्चेंतूच आसा. नवीन वर्षाच्यो सगळ्या शुभेच्छा दिता आसतना अंदूचें असेंब्ली इलेक्शन बायपोल एट फोंडा आसा तें बरे तरेन जातलें. नक्कीच भारतीय जनता पक्ष जो उमेदवार आमचो दवरतलो आनी जो आमी मागला तो डेफिनेटली निवडून येतलो. ना पूण तुमचो कांय तेजेर हें आसचा न्हू बाबा आमकां बीजेपी आपणाचो दवरतले आनी आमी ताका फूल हें फेथ सपोर्ट करतात. ना पूण फाटीं तुमी म्हटलेलें की रविनाच्या चेड्याक दिवचें म्हणून. हांवें अजून तशेंच सांगलें रवी नायकाची. सो तुमचो व्यू पॉयंट तोच आसा अजुनूय. मगो पक्षाचो व्यू पॉयंट तो आसा. त्याच्या मगो पक्षांत हांव आशिल्ल्या कारणान म्हजे जे विचार मगो पक्षाचे आसा ते घेवन हांवें मुखार वचपाक जाय आनी आमी युतीन आसा आनी युतीचे जे विचार आसा त्याचे बरोबर आमी रावपाक. फाटल्यान आनी एक लास्ट काल आपाचो जो पयलींचो प्रेसिडेंट आसलो तो रिजायन जालो अमित पालेकर एडवोकेट. फाटल्या दिसांनी तुवें आपाचेरूय स्टेटमेंट केलें. विनाशकाले विपरीत बुद्धी हांवें पयलींच सांगलां. ताका नाका आशिल्ली बुद्धी जाल्या आनी आपोआप एक एक गोश्ट जातली. तुमी पळयत रावा. हांव ताजेर कांय उलयना. तुमी लोकांनी पळोवन ताजेर संशोधन करपाक जाय ह्या मनशाचेर अशें म्हाका दिसता.